उत्तर गोंयकारांचो इतिहास घडयला आनी हांव पयलीं स्वागत सार्वजनीक संस्कृती गणेश मंडळाक आख्खे टिमीक अभिनंदन करता. कारण हें घडोवपाक सोंपें न्हू. जायते गट जाय पडटा करपाक, जायते ताकद जाय पडटा करपाक, जायतो सपोर्ट जाय पडटा करपाक. एक स्वप्न न्हू, पूण स्वप्न पूर्ण केला आनी दाखोवन दिला. हांगा सगळे उबे आसा गाडयो. आमी पेपराचेर छापपाक सोंपें तें उबे हाडून दाखोवपा खातीर खूब कठीण आसा. जेन्ना 5 वर्सां पयलीं लॉटरीची सिस्टम काडलेली, म्हाका दिसता 2 वर्सांय पयलीं, तुमकां याद येना खबर ना, पूण आमी म्हणलें की म्हापश्यांत जशें केपें जाता तशें म्हापश्यांनी घडया. आनी म्हाका दिसोंक ना की इतलें बेगीन जातलें म्हणलें. पूण तें आयज दीस जाल्लो आसा आनी वर्स 2026 ह्याच वर्सासून हें सुरू जाल्लें आसा. पूण 1 आनी 2 न्हू, 20 फायली ह्या मंडळान प्रत्येक मनशा खातीर वेगवेगळे कॅटेगरी वयता तेंच्यांनी एक प्रायज दवरलेलें आसा. आनी फक्त गाडी न्हू, तेजे वांगडा एक कॅश प्रायजूय आसा. ते गाडयेचें रजिस्ट्रेशन आसतलें, ते गाडयेचे रोड टॅक्स आसतले, इन्शुरन्स आसतले, बाकीचे इतले टॅक्सीस आसतले, ते सगळे भरून तेंचें एक स्वप्न आसलें की जर लॉटरी लागूंक जाय मनशाक, तेका ती फूल लॉटरी लागूंक जाय, तेका ती फूल गाडी आपल्या नांवार गावूंक जाय, अशें स्वप्न पळोवन घडोवन हाडपी फक्त सार्वजनीक संस्कृती गणेश मंडळ. याद आसा म्हाका तसो तो सदांच म्हाका सांगतालो, गणपती आमचो वचोंक जाय, वचोंकूच जाय. कितें बाकीचें चुकल्यार उपकार करून वचोंक जाय. कारण हें जें घडटा, बॅडमिंटन कोर्टाचेर घडटा, गणपती थंय सगळे कार्यक्रम जाता, ते आमची भाट सगळ्या मनशावाड्याच्या लोकांक खबर आसा. आनी बाबुशाचें एक सपन आसलें की ते लोकां खातीर जायतो लोक येवचो. ते आमच्या घरांत एक स्टँडर्ड तशें म्हाजी आती आसली, तिचे मनांत तशेंच आसलें, बाबुशाचें तशेंच आसतलें. जायतो लोक येवंक जाय, सगळ्यांनी जेवन वचोंक जाय. आनी तशेंच म्हाका दिसता ह्या मंडळान करून दाखयलेलें आसा. सगळ्यांनी नवीन मंडळ, पूण सगळ्यांनी व्हडलो क्रावड, सगळ्यांनी बरी स्टँडर्ड, बरी क्वॉलिटीचें जेवण. इतले लोक थंय जमता महाप्रसादा दिसा की जेवणूय जमता. सो हितून पळोवपाक येता की लोकांक इतलो प्रेम, लोकांचो सपोर्ट. आनी म्हाका दिसना हें टिकेटी विकपा खातीर 1,20,000 टिकेटी विकपा खातीर कितें प्रॉब्लम अडचण येतलो. स्वप्न सगळे जाण पळयतात, पूण स्वप्न पूर्ण करपा खातीर थोडेच जाण कश्ट करून काम करून ते स्वप्न पूर्ण करतात. आनी म्हाका दिसता अक्षय सरवकर तेजी पूर्ण टीम हे घडोवन हाडपा खातीर म्हाका दिसता थोड्या टायमा भितर कॉन्सेप्ट आसले, पूण घडोवन हाडपा भितर भरपूर काम केलेलें आसा फाटले 3-4 म्हयने. आनी आयज हांव इतलेंच सांगूंक शकता, जर बाबुशाय आसलो जाल्यार ताका खरेंच तो म्हणूंक शकतालो की आमचे गणपती खंय पावला ते आमकां खंय तरी प्रावड म्हाका कितें म्हणून उलयतलो, कितें म्हणून उलयतलो तशें मनांत येतालें. आनी चिंतलें की बाबुशाय कितलो खूश आसपाचो की ही जी 2010 सुरू जाल्ली ती आयज खंय पावल्या. ती फक्त 15-16 वर्सां भितर इतली सक्सेस स्टोरी जाल्ली आसा. ताका देवूळ ना, कांय ना, पण एक एकवट आमच्या वाड्यावेलो एकवट, वॉर्ड नंबर 13, तो आतां वॉर्ड नंबर 13 हांसाभाट म्हटल्यार वॉर्ड नंबर 10चो भाग जावन आसा. आनी एक बरें मिक्स कल्चरल लोकेशन, ज्या जाग्यार गणपती जाता, कृष्णा पुजता, क्रिसमस प्रोग्राम जाता, सगळे लोक वांगडा येवन थंय बरे भाशेन कार्यक्रम करतात, सगळे जाण एकवटान थंय रावतात. आनी म्हाका दिसता दीस इज वन ऑफ द बेस्ट सक्सेस स्टोरीज ऑफ म्हापसा सिटी. आनी जसो लोक भायर येवन ह्या कार्यक्रमाक सपोर्ट दिता, म्हाका दिसता हो पयलेच फावटी जे आमी करपा खातीर भायर सरल्यात हें घडोवन हाडपा खातीर अक्षयची पूर्ण टीम आमचो सपोर्ट तर आसतलो, काय दुबाव ना. पूण जशें आमचे प्रेसार
धरुया इतिहास घडला म्हणून ते जेन्ना मनशाक लॉटरी लागतली तो मनीस ती चावी घेवन आपली गाडी स्टार्ट करून वयतलो तेन्ना तें स्वप्न पूर्ण जातलें खंय तरी म्हाका दिसता आनी त्याच रितीन जेन्ना आमी फुडें सरता म्हाका खंयच दुबाव लागना की जशे हे लोक काम करता त्या लोकांक सपोर्ट करपा खातीर सगळे जाण लॉटरी घेवन हो कार्यक्रम पयलेच फावटी घडला तो बरो सक्सेसफूल करून दितलो लोकांचो सपोर्ट आसतलो पण चड चड आमकां गरज आसा हे लोकां कडेन पावपाचें सो परत सगळ्यांक हांव सगळ्यांचें अभिनंदन करता सगळ्यांक देव बरें म्हणटा आनी बरे भशेन आमी परत म्हापश्याक जशें आमी सदांच इतिहास घडयत आयिल्ले आसा तशेंच परत आमी इतिहास घडया. आयज एक बरो दीस बरी गजाल सार्वजनीक संस्कृती गणेश मंडळ म्हापसा हंसाभाट म्हटल्यार आमचो वॉर्ड जे पयले फावटी निवडून आयलोलो हांव एक कावन्सिलर तसोच माय लेट फादर एडवोकेट फ्रांसीस डिसोजा वॉर्ड नंबर 9 तेन्ना आतां वॉर्ड नंबर 13 आमचे मूळ घर जे आसा त्याच वाड्यार जावन आसा आनी आतां वाड्यार जे आमी रावता तें घर त्याच वाड्यार जावन आसा. एक बरी गजाल म्हटल्यार आयज आमच्या वाड्यार इतिहास घडयला म्हापश्यान आनी उत्तर गोंयांत म्हटल्यार एक लॉटरी पयले फावटीन इतले मोठे तर्फेन आयज म्हापश्या शहरान न्हू पूण एक बारीकशे वॉर्डान हंसाभाटान आयज आमची मंडळ जी आसा सार्वजनीक संस्कृती गणेश मंडळ अंडर द लिडरशीप ऑफ अध्यक्ष बाब अक्षय साळगांवकर तेजी पूर्ण टीम सगळे जाण मेळोन 20 प्रायजां दवरलेली आसा रायट फ्रॉम एक बस टिप्पर रायट अप टील एक टाटा अल्क्रॉज महिंद्रा XUV 700 थार किया सेल्टोस जावं टाटा सियेरा जावं मारुती फ्रॉंक जावं टोयोटा इनोवा जावं सगल्यो गाडयो जितले गोंयान डिमांडान आसा सगल्यो गाडयो आयज लायन अप करून दाखयलेले आसा फक्त पेपराचेर न्हू पण गाडयो हांगा उबे केलेले आसा. एक खरेंच म्हाजें एक अशें स्वप्न आसलें लॉटरी करताले फाटले 5 वर्सां आमी मुद्दम अशें म्हटलें की एक दीस आमी जशें केपें घडयता तशें आमी एक म्हापश्यान घडोवया म्हणून आनी म्हाका हांवेंनूय चिंतोंक ना की इतले बेगीन हें जातलें म्हणून पूण एकूच वर्सांनी हेंच्यांनी तेंचें सपन एक आसा आमचें एक सपन आसलें की अशें जावचें म्हणून म्हापश्यान तेंच्यांनी आमचें सपन पूर्ण केलें आनी जेन्ना मनशाक हो प्रायज लागतलो आनी जेन्ना तो मनीस चावी घेवन घरा वयतलो आपली नवी गाडी घेवन तेन्ना आमी म्हणूंक शकता की म्हापशेकारान आनी वॉर्ड नंबर 13च्या लोकांनी इतिहास घडयला. एक उत्तर गोंयान एक फर्स्ट टायम अशी लॉटरी दवरून इतले व्हडले वेगवेगळे तरेचे प्रायज दवरून नॉट ओन्ली द प्रायज ऑफ द व्हेकल बट एक कॅश प्रायज तेजे इन्शुरन्स तेजे रोड टॅक्स तेजे जे लागता घरा व्हरपा खातीर गाडी घरा व्हरपा खातीर लागता ते रायट टील द एंड सपोर्ट दिवन लॉटरी अशी थारयलेली आसा हेंच्यांनी आनी नॉट ओन्ली हे प्रायजीक पण वेगळे भशेन आउटरीच सदांच करता हर वर्सा ते करता. ह्या वर्सा 3 भुरग्यांचे फीज भरलेले आसा तशेंच एक कॅन्सर पेशंटाचे ट्रिटमेंटाचे पयशे भरलेले आसा. आस्ताज आनंद निकेतनाक बरो सपोर्ट दिता बरोच सपोर्ट वार्षिक ते करतात तशेंच एक ओल्ड एज होमाक पावतात सो तशे वेगवेगळे तरेचे आउटरीच करीत आसा. सो हांव विनंती करता फक्त म्हापशेकारांक न्हू पूण पूर्ण बार्देसकारांक पूर्ण उत्तर गोंयकारांक आनी पूर्ण गोंयकारांक सगळ्यांनी येवन ह्या मंडळाक सपोर्ट करचो. बरे भशेन गणपती पोसता आमच्या वाड्यार जाता आमच्याच भाटान जाता आनी जशे आमी आमच्या लेट एडवोकेट फ्रांसीस डिसोजा डेप्युटी CM गोंयचो आदलो आनी म्हापशेचो आमदार ते सदांच म्हणटाले की ही गणपती जी जावन आसा ती आमच्या गणपतीक पयलीं आमी वचोंक जाय अशें म्हणून आयज ह्या लोकांनी तेजो एक खंय तरी सपन पूर्ण आयज केलेलो आसा. हांव आसा प्रदीप रोहिदास शेट्टी आनी हंसाभाट सार्वजनीक संस्कृती गणेश मंडळाचो हांव एक ट्रस्टाचो मेंबर म्हणून आसा आनी आमी सगळ्या ट्रस्टांनी मेंबरांनी ठरयलें की आमी गेल्या वर्सा आमी 2 धाकटे लॉटरी घातलेली म्हणजे स्मॉल म्हणजे कॅश प्रायज घातलेले पूण ह्या वर्सा आमचो सार्वजनीक संस्कृती गणेश मंडळ हंसाभाटाचो ट्रस्टाचो अध्यक्ष अक्षय साळगांवकर जालो आनी आमी सगळ्यांनी ट्रस्टांनी मिटींग घेतली आनी सांगलें अक्षयान सांगलें की आमकां सगळ्यांनी आमी ह्या वर्सा व्हडले लॉटरी दवरया म्हणजे
व्हडले व्हडले केपें आनी सांग्यार जाता तशें आमी लॉटरी दवरया. पूण आमी हे लॉटरी अक्षयान सांगलें ना. अक्षयान मातशी ती मेहनत घेवन सगळें अक्षयान केलें आनी आमी हे लॉटरी आयज आमचे लॉटरीचें उद्घाटन जालें. उद्घाटन जातकूच आमी हे लॉटरी आमी अशें मागता की आमच्या म्हापशेकारांक सांगता की हे म्हापशान फर्स्ट टायम आसा आनी हेका धाडसूय जाय. पूण हांव म्हापशेकारांक सगळ्यांक विनंती करता की सगळ्यांनी एक तरी हांगा एक कुपन आमचें काडपाचें आनी आमकां ह्या गणेश मंडळाक हेल्प करपाची, सार्वजनीक अंचावड हेका हेल्प करपाची आनी हे कुपन वाडोवन आमकां जी हेल्प जातली ती आमी आमच्या गणपतीकूय दवरचे ना. आमी हे म्हणजे कोणाक जर फाल्यां 20 वॉर्डां आमच्या म्हापशान 20 वॉर्ड आसा, 20 वॉर्डांतल्या खंयच्या वॉर्डांतल्या लोकांनी आमचे कडेन येयले सुद्दां आमचे लोक आमचे 20 वॉर्डांतले म्हापशेकार जाल्यार आमी तांकां फाल्यां आमचे मेडिकलाक कोणी हें घेतला, आमचे मेडिकलाक जर कोणी एड्युकेशन हें घेतला ताका आमी हेल्प करतले, फूल हेल्प करूं शकता आमी. पूण आमी तेंचे पयशे रिटर्न घेवचे ना. तेणी आमकां जेव्हा केन्नाय कितें तरी बरो आपूण व्हडलो जाल्यार देवा काडून दिवपाचें कितें. परत दुसरें आमचे कोणाक हे हेल्थाक आमी हें करतले, परत आमी अनाथ आश्रमांक करतले, परत आमचे हे आमची हे लेडी तांकां आमी हेल्प करता. पूण अंचावडान आमी सगळ्या भुरग्यांचे कोणाचे फी आहा ते सुद्दां आमी ह्या वर्सा भरलेले आसा आनी कोणाक एकदां ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लो तेचे आमी पयशे आमी ताका आमचेर जाता तितके आमी ताका दिलेले आसा. पूण हांव सगळ्या लोकां कडेन मागता की ह्या लॉटरीचेर तुमी सगळ्या लोकांनी आमच्या म्हापशेकारांनी आनी म्हापशेकाराच्या भायल्या लोकांनी सुद्दां एक तरी लॉटरी कुपन काडून आमच्या मंडळाक हेल्प करपाची हांव सगळ्यांक पांय पडून नमस्कार करता. JBC बलून क्राफ्टाची खाशेली कुपन ऑफर. स्क्रॅच करात आणि जिकात भांगर ते कार. एक्साइटिंग गिफ्ट्स जस्ट वन स्क्रॅच अवे. ऑफर कुपन काय वेंचीक स्टेशनरी स्टोरार उपलब्ध आसतले. The voice for coin.